दिवचलेन आशिल्ले जे चिल्ड्रन्स पार्क आसा भितर स्लायडर्स आसा तशेंच झोपाळे आसा आनी ते एकूच गार्डन आसा दिवचले एक आशिल्ले पयलीं ते सद्या बंद केला आनी कितकेशे वर्सां ते बंद आहा. फाटींत आमी दाखयल्ले थंय सगळीं झाडां बिडां वाडल्या पूण दिवचलेन भुरग्यांक खेळपा खातीर आनीक गार्डन ना. हे जे गार्डन आसा ते दिवचलची जी म्युन्सिपालिटी आसा तेजे ओपोजिटूच आसा पूण सद्या ताजेर नो अंडर मेंटेनन्स म्हणून बोर्ड लायिल्लो आसा आनी ते बंद केल्ले आसा. हे 2 दीस जाले तो बोर्ड लायला पूण फाटीं भुरगे थंय खेळटाले. सायडीक स्कुलूय आसा ते भुरगे येताले तशेंच थोडे भुरगे ल्हान भुरगे थंय खेळपाक येताले कित्याक थंय स्लायडर्स आसा झोपाळे आसा म्हणून येताले पूण जे झोपाळे आसा ते सामकेच तुटलेले आसा. तशेंच जे स्लायडर्स आसा तेजे पत्र्यांक कलम आयिल्ली आसा आनी ते सामके हे जाल्ले आसा ते केन्नाय कोणाकूय लागपाक शकता आनी दुर्घटना जावपाक शकता. त्या खातीरूय हे मेंटेनन्स अंडर मेंटेनन्स अशें तेंच्यांनी दवरला. पूण दिवचले जी चिल्ड्रन्स पार्क आसा तेजी खुबशी गरज आसा कित्याक लागीं जे भुरगे आसा तांकां खेळपाक एकूय जागो ना ल्हान भुरग्यांक. हे दुसरे जे आसा ते पयस आसा 1-2 किलोमिटर फुडें जे दिवचल मेन सिटीन खंयूच चिल्ड्रन्स पार्क अशें ना. त्या खातीर हे जे अंडर मेंटेनन्स म्हणून चिल्ड्रन्स पार्क केल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी सारके करपाक जाय.